All Goa Tourist Taxi Association members gherao the Anjuna police station and demanded to resolve the issue. Tourist taxi drivers has claimed that Goa Miles has captured their business and they want the government to resolve their issue or else they will teach a lesson during elections. गोवा मायल्स काडटना कितें गोंयान हाडटना आमकां कॉन्फिडन्सान घेवंक जाय आसलें गव्हर्मेंटान कॉन्फिडन्सान घेवंक ना आनी आमचे हॉटेल टू हॉटेल सगळे गाडये नंबरा वायज सुट्टा आनी हे गोवा मायल्स हाडले आमच्या भितर गोंयकारां भितर झगडी करपाक गाडयांचे आनी आमचे गोंयकारां भितर झगडी करपाक फूट घालपाक हे गव्हर्मेंट कित्याक लागून हे गव्हर्मेंटाक गोंयकारांक आमकां कित्याक हे त्रास करता मुद्दम लाडून दिले कित्याक हे गोवा मायल्स आमकां टॅक्सीकारांक खंयच्या युनियनाक कोणाक कॉन्फिडन्सान घेतले तेंच्यांनी घेयनासतना हे गोवा मायल्स कित्याक लाडून दिले आमचे वतात थंय ते गोवा मायल्स येता आनी आमच्या भितर झगडी करता हे कित्याक लागून हे खुर्चे सांबाळूंक हेंकां जायना हे गोंयकारांक कशें सांबाळटले एवढ्यातले त्या खुर्चेर वयता हांव सोपटे कडेन रिक्वेस्ट करता सोपटे करता टीटीसीचो चेअरमॅन आहा सोपटे कडेन रिक्वेस्ट करता हे गोवा मायल्स ताबडतोब बंद करपाची नाल्यार लोकल चलता न्हू ट्युरिजम गव्हर्मेंटाच्या ऑफिसांक हे गव्हर्मेंटाच्या ऑफिसांक चलोवपाचे गोवा मायल्स गोंयकारांक लोकांक त्रास करूं नाका सगळे आमचे हॉटेल टू हॉटेल सिस्टम नंबर वायज चलता गाडये भितर ते दुमशाना घालूं नाका गोंयकारां भितर झगडी करूं नाका ही रिक्वेस्ट करता हेचे कडेन सोपटे कडेन प्लीज हे बंद कर जाता आतां स्टॉप कर नाल्यार आमकां आनी उठोवंक लावं नाका गोंयकार आमी वाजेल्ले ह्या जिवाक आमची पोटां भरना आतां पळय सबंद दीस भुरगे हांगा चलत येता दुर्वडा आमचे दुर्वडीक पासून आमचे कोणाक वचोंक मेळना हे तुमकां लागून चलता तुमी खुर्च्यांक बॅगां घेवन नासतात खुर्चे घेवंक नासतात लोकांचे कोण पळयतलो गरिबांचे कितें आमचो धंदो आसा पळय तो बारीक धंदो एका हॉटेलाक 4 गाडयो सुट्टा आसा 40 गाडयो म्हण तुका 4 गाडयो सुटात आनी 8 दिसांनी 15 दिसांनी जर एकट्याचो नंबर येवप त्यातून गरीब मनशाक कितलो त्रास जावं शकता तो तुमकां सर खबर आसतलें आनी गव्हर्मेंटाकूय खबर आसतलें अशें करपाक जायना कित्याक जाणा तूं एक फॅमिली एका टॅक्सीकाराचेर जगता आनी एका टॅक्सीकारा कडेन 1 ते 2 टॅक्सी आसा त्या टॅक्सीकाराचे एका टॅक्सीकाराची आख्खी फॅमिली जगता अशें जावपाक जायना हे गोवा मायल्स जे आसा पळय हे आमच्याकून आमी म्हणिना पण कितें आहा आमचेर हे आमच्या हॉटेलांच्यान व्हरप म्हटल्यार आपल्या पोटार पांय दवरून फुडें वचून घेवन वचप म्हटल्यार हे दुखता खंय तरी दुखता आमकां त्या खातीर आमी तेज्या अगेन्स्ट आसा आनी आमकां हाचेर सोपटेन सरान हेजेर कितें तरी आमकां रिप्लाय दिवचो आनी आमकां आफोवचें आनी कितें तें हेजेर आमकां सोल्युशन दिवचें. Video journalist Prakash Gadekar from MAPSA for HCN.